आमच्योच मोबुकेला तुका खावूंक देता. आमच्योच मुतानेला तुका पिवंक चेता. जुवांवाचें शुभ वर्तमान. जो वयर थावन येता तो सगल्यावन व्हरतो. जो प्रितुमेंतलो उपजता तो प्रितुमेचो आनी ताचें उलोवणें प्रितुमेचें. जो सोर्गीचो येता तो सगल्यावन व्हरतो. आपणें देखलां आनी आयकलां ताची तो साक्षी दिता, तरी पूण कोण ताची गवाय मानून घेना. ताची गवाय मानून घेता तो मनीस देव सोत्तेवन म्हूण रुजू करता, कित्याक जाका देवान पाठयला तो देवाचीं उतरां उलयता. देव ताका माप मेजप नासतना आत्मो दिता. बाप पुताचो मोग करता आनी ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या हातांत दिल्यात. जो पुताचेर भावार्थ दवरता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा. जो पुताचेर भावार्थ दवरिना तो जिवीत भोगूंक पावचो ना, पूण देवाचो क्रोध आपल्या माथ्यार हाडटा. सोम्याचें शुभ वर्तमान.